बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. क्रिस्ता खातीर मरचे तितलो संतोष म्हाका दुसरो ना म्हण तुमी नेणांदगी म्हणटा सान सिसिलिया. क्रिस्ती बोवार्थांत जियोवचे भाग देवान आमकां फावो केला आनी जेजू ताचो भरपूर आदार आमकां बसयता. क्रिस्ता खातीर आमची जिणी जियोवच्या खातीर आमचें समर्पण करूंक आतां आमी आयती रावया. सक्रामेंतांत हजर आसच्या जेजूक आमचे मदें स्वागत करया. गावून गीत दैवी गायना बुकांतावन गीत संको ये 23 पान संको 30 जेजू मोगाळा आराधान तुका. जेजू मोगाळा आराधन तुका. जेजू दयाळा आराधन तुका. कुर्पे सागोरा आराधन तुका. ये सोडवंदारा आराधन तुका. उंड्या रूपार तूं लिपोन आसा. दैवीक तुजो मोग वांटून आसा. उंड्या रूपार तूं लिपोन आसा. दैवीक तुजो मोग वांटून आसा. कुर्पेन तूं आमकां नेटून आसा. पोवी सांगात तुजो दिवून आसा. कुर्पेन तूं आमकां नेटून आसा. पोवी सांगात तुजो दिवून आसा. जेजू मोगाळा आराधन तुका. जेजू दयाळा आराधन तुका. कुर्पे सागोरा आराधन तुका. ये सोडवंदारा आराधन तुका. स्वादी जेजू तूं आमचो आसरो. तुजे विना कोण आमकां दुसरो. स्वादी जेजू तूं आमचो आसरो. तुजे विना कोण आमकां दुसरो. सोम्या जेजू तूं गवळी बरो. तूं सामचे जिणे सोयीक स्तारो. सोम्या जेजू तूं गवळी बरो. तूं सामचे जिणे सोयीक स्तारो. जेजू मोगाळा आराधन तुका. जेजू दयाळा आराधन तुका. कुर्पे सागोरा आराधन तुका. ये
सोडवून दारा आराधन तुका हे सोडवून दारा आराधन तुका हालेलुया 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 तुका सुनिया जेजू ओदीस मुळाची बात तुवे आमकां फावो केलाय तुजी कृपा आशीर्वादान शिरवतो सर्व रितीने तुजो सांगात आमकां दिलाय आयच्या ह्या बेगिनी तुवें आमच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर तुका देता हालेलुया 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 भोव मोगाळा जेजू परत तुजे समकार आमी आयल्याव तुवें केल्ले उपकार सगळे नियाळताव तुज्या दैवीक सक्तीन आमची जिणे तुवें तुज्या बेसांवा मारिफात आशिर्वादीत केल्याय पवित्रपणी जियोंक गरज आसची कृपा तुवें धराळ मापान आमचेर ओतल्याय तू अनंत शब्द जावन सोन आमच्या जिणेक नवे रूप दिलाय नवी दिशा दिल्याय जिणी बरवशाची केल्याय तुझ्या विशेष सांगातपणा मारिफात जिणेंत बुजवणेचो दातार तूं जालाय आमच्या कष्टा संकश्टांनी जिणेच्या संदिग्ध परिस्थितींनी तू आमचे संगीन समकालाय तुजो आशीर्वादांचो शिवर आमचेर वतून आमच्या कष्टा संकश्टांतले वयर येवंक जिणी तुजेर केंद्रीत जावन जियोंक तुवें आमकां आदार दिलाय जिणी निराशेची जाल्ल्या वेळार तुझे सरशेन येवंक तुवें आमकां शिकयलाय शिसांक तुवें शिकयल्ल्या मागण्या मारिफात आमच्या रसनराक बापा म्हूण उलो मारून आमच्या गरजांक पावोवंक आमची मागणी ताचे थंय उच्चारूंक तुवें आमकां शिकयलाय ह्या आराधनाच्या सुरवेर ही सगळी बेसांवां नियाळन सोमया तुका आमी अर्गां दिताव तुका मान बागयताव तुजी स्तुती वाखणताव कित्याक जे आमचें जिवीत तुज्या मोगान बरयल्लें जिवीत जावन जियोवचें भाग तें चिंता पाठोवन आमच्या दिसपडत्या करण्या मारिफात व्याप्ती मारिफात सर्व रितीच्या कष्टा संकश्टांमध्ये तुजेर दिश्ट लावन जिणी जियोंक तुवें आमकां आदार दिलाय मोगाळा सुमिया सान सिसिलियाचें स्मरण करच्या आयच्या दिसा तिच्या जिविताच्या देण्या खातीर तुका आमी अर्गां दितांव सुमिया मंथनाच्या कुटुंबांत तिचो जल्म तरी देवा बापाच्या मोगा खातीर आपुट आंकवार आनी निस्कळ रावंक तिणें निर्धार केलो पूण तिच्या आवय बापायन वलेरियन म्हणल्या अन्य धर्माच्या व्यक्ती लागीं तिका लग्न कर्ण दिता आसतना लग्नाच्या संजेर पती वलेरियना संगी कुडाक गेल्ल्या वेळार आपल्या अंकवारपणाच्या समर्पणा विशीं ताका तिणें सांगलें आनी ती म्हणाली देवाचो बडवो म्हाका पारोत करनासा तूं म्हाका लग्नाच्या दृश्टेन आपडशी तर तो रागार जातलो आनी तुका कश्ट सोसूंक मेळटले अंकवारपणाक मान दिल्यार खंडीत जावन तो बडवो तुका बरें करतलो तुजो मोग करतलो म्हणली उतरां ती उसारता मोगाळ्या सुमिया वलेरियान एक मर्यादवंत मनीस ताणें त्या बडव्यान
ताका पळयल्यार आपूण सतमंता म्हूण सिसिलियाक जबाब दिली. सिसिलियान ताका पवित्र स्नान घेवंक उलो दिलो. वलेरियान कुशेन ओपलो. पवित्र स्नान घेवन येता आसतना सिसिलियाक बडव्या संगी उलोवचें ताका पळोवंक मेळ्ळें. वलेरियानाक पळोवन तो बडवो ताचे सरशीन लागीं सरलो. ताच्या माथ्यार लिल्ली फुलांचो कुंवर दवरलो. हें पळयल्लो वलेरियान संपूर्ण रितीन बदल्लो. ताची जिणी ताणें बदल्ली मात्र न्ही, ताच्या भावाट टायबेरियासाकी ताणें भावार्थाक हाडलो. पूण थोड्या दिसा उपरांत ह्या दोगी भावार्थ्यांनी मार्तीरपण स्विकार केलें. भावार्थ जिवाड दवरच्याक आपलो जीव त्याग केलो. मोगाळ सुमया ह्या दोगांयच्यो कुडी मातयेक पावन सिसिलिया पाटी येता आसतना तिकाय भावार्थ सांडूंक उलो आयलो. तरी हांव म्हज्या सोमया जेजू क्रिस्ताची होकाल म्हूण ती दृढ रावली. आपूण भावार्थ सांडचो ना म्हूण तिणे निचेव केलो. तिका उस्वास बांदून लगड काडूंक हुकूम जाल्यारी, सडसड्या उदकांत घाल्यारी, कुराडान तकलेक मारल्यारी, ती सबार दीस रक्ताच्या वळ्यांत जिवंत आसल्यारी कश्टाल्यारी मागणें देवा बापाची स्तुती गावचें तिणें चुकोवंक ना. आनी मागण्या आनी स्तुती गावचे द्वारी तिणें मरण वेंगलें. मोगाळा सुमया त्या देखून आजून ती पवित्र संगीताची स्तुती गावप्याची पात्रोन जावन आसा. सान सिसिलियाक आमच्या जिवितांत प्रेरण जावन दिल्ल्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता. मोगाळ सुमया तुका तिणें आपल्या काळज सोराय म्हूण स्विकार केलें. तुजे विणे आपलें जिवीत व्यर्थ आनी आपूण सोमयाक संपूर्ण रितीन समर्पिल्ली भावार्थी व्यक्ती आपल्या काळजान तें पवित्रपण सांबाळी जय म्हणलें ती हेर एक रितीन स्विकार करूंक पावली. मोगाळ सुमया आज तिचें प्रेरण घेवन म्हज्या जिवितांत तुका काळज सोराय जावन हर एक रितीन तुवें बरोवन वमतसर म्हज्या जिवितांत पाठोवचो मोखणी हाडन तुजी स्तुती गावंक हांव आशेता. अस्कत उणेपणाचो व्यक्ती जाल्ल्या म्हाका तुवें तुज्या कृपेन बेसांवांनी भरलाय. म्हजी तालेंतां उर्जीत केल्याय आनी सर्व रितीनी म्हजी योजना जारी करूंक म्हाका तुवें अवकाश दिलाय. आज हें सगळें नियाळन तुज्या नांवाक स्तुती वाकणत आसतना हें गीत हांव गायता आनी सर्व रितीनी म्हज्या जिवितांत तुवें केल्लें बरेंपण नियाळटा. मोगाळ भावना आनी भयणीनो, सोमयान आमच्या जिवितांत जायतें बरेंपण केलां. ताची स्तुती वाकणून गावया गीत जेजू तूं काळज सोराय. दैवी गायना बुकांत पान संको 70 आनी 7, गीत संको B 70 आनी 8. जेजू तूं काळजा सोराय बर्णवमतसर म्हजो मोग करताय. जेजू सोम्या सदा न्हीद म्हाका तूं जाय. कशी वर्ण तुजी ती दैवी
जेजू तूं काळजा सोराय बरो वंतसर म्हजो मोग करताय जेजू सोम्या सदा न्हीद म्हाका तूं जाय कशी वर्ण तुजी ती दैवीक ससाय सुकून गेल्ल्या म्हाका तूं सोदून वेताय बंदडेत हांव दयेन म्हाका भायर काडताय सुकून गेल्ल्या म्हाका तूं सोदून वेताय बंदडेत हांव दयेन म्हाका भायर काडताय हस्क जावन भागून गेल्ल्या सकत दिताय कोरपा दया आदार सदांच लाभयताय हस्क जावन भागून गेल्ल्या सकत दिताय दया आदर सदांच लाभयताय नितळ उदका काळजा जरी म्हाका पोसताय जेजू तूं काळजा सोराय बरो वंतसर म्हजो मोग करताय जेजू सोम्या सदा न्हीद म्हाका तूं जाय कशी वर्ण तुजी ती दैवीक सजाय शेळयां खातीर पासो सोरो तयार करताय कुरपे सोशीवर तूं आमचेर वताय शेळयां खातीर पासो सोरो तयार करताय कुरपे सोशीवर तूं आमचेर वताय मोगान तुज्या काळजा आमची सदांच भरताय पातका कोणांतले म्हाका धुवन काडताय मोगान तुज्या काळजा आमची सदांच भरताय पातका कोणान ते म्हाका धुवन काडताय शेगून आनी म्हाका तूं नेटयताय जेजू तूं काळजा सोराय बरो वंतसर म्हजो मोग करताय जेजू सोम्या सदा न्हीद म्हाका तूं जाय कशी वर्ण तुजी ती दैवीक ससाय एकसुरपणान म्हाका तूं सांगा दिताय निरसपणान म्हाका धैर्यान भरताय एकसुरपणान म्हाका सांगात दिताय निरसपणान म्हाका धैर्यान भरताय पिडा शिडा म्हजे तावन पयस धांवडायताय दुस्मानाच्या पासान तो राखून भरताय पिडा शिडा म्हजे तावन पयस धांवडायताय दुस्मानाच्या पासान तो राखून भरताय पवित्र वेगीन तुज्या सदां सांबाळताय जेजू तूं काळजा सोराय बरो वंतसर म्हजो मोग करताय जेजू सोम्या सदा न्हीद म्हाका तूं जाय कशी वर्ण तुजी ती दैवीक ससाय कशी वर्ण तुजी ती दैवीक ससाय कशी वर्ण तुजी ती दैवीक ससाय हालेलुया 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 क्रिस्ती भावार्थ सोम्या म्हाका लाभलेलें एक वर्तें देणें देवाच्या राज्य खातीर म्हज्या बेसांत आपूट आनी नितळ रावोंक तुवें म्हाका आपोवणें दिलाय लुका 6 अध्याय 19 वाक्यान 5:5 तावन 8:30 अंतू देवा बापाक समर्पिल्लें देवाळ पवित्र सांबाळून तें पवित्रपण सांबाळशाक तुवें उलो दिलोय तांतलो व्यापार वहिवाट तुवें काडून उडयलोय मोगाळा सोम्या
आज म्हजें हें जिवीत तुजें पवित्र मंदिर म्हणलें हांव मानून घेता. तें पवित्र म्हूण मानून घेता आसतना ताचें पवित्रपण सांबाळचो, नितळ निर्मळ दवरचो कायदो म्हजो. वयसो मी सान सिसिलियान तुजे थंय आसलेल्या भावार्थान धैर्य आपणायलें. संवसारी अडकळी फूड केल्यो, मरोंक सयत तयार जाली, पूण निश्कळपण आनी तुज्या समकार पवित्रपणाचें जिवीत जियोंक ती चुकली ना. मरणाच्या तणीर आसतना सयत मागणें केलें, तुजी स्तुती गायली. आज तेंच म्हज्या जिविताक हांव सरी करून नियाळटा आसतना तुवें म्हाका दिल्लें आपोवणें पाळूंक हांव चुकलां सोम्या. त्या पवित्रपणाचो कुरवो लिल्ली फुलांचो मान वलेरियानान जोडलो. तो हांवें आपणावचे बदलाक संवसारी दृश्टेन तें संवसारी जिवीत म्हाका संतोश दिता, दादोसकाय दिता म्हणलें चिंतून हांव सबार फावटी जियेलां सोम्या. तुजी स्तुती गावचें, मागणें करचें, भावार्थान जियोवचें, आपली जिणी नितळ सांबाळची, पंत आव्हानाचें, कश्टांचें, सबार रितीचें धैर्य थंयसर जाय. सान सिसिलियान तें धैर्य आपणायलें, कित्याक मागण्या द्वारी तुका ती चड लागीं आसली. आज मोगाळ्या सोम्या तुजी स्तुती गावचें, तुजें उतर नियाळचें, मिसाच्या बलिदानांत वांटेली जावन तुजीच कूड सेवचें भाग तुवें म्हाका फावो केलाय तरी तें म्हज्या कुडीच्या मंदिराचें पवित्रपण म्हज्या जिणेंत सांबाळूंक हांव चुकतां सोम्या. सगळ्या आत्मीक संगतींनी वांटेली जावन तरी पेल्याच्या संबंधांत हांव संवसाराचो जाला. ल्हान कारणाक लागून हांव तांचे कडेन रागार जालां. तांची तालेंतां तुवें म्हजे बरींच तांकां दिल्ली, ती तुजी स्तुती होगळीक उचारूंक, सर्व रितींनी तुजें थंय पवित्रपण दाखोवंक म्हणलें हांव चिंता पाटोवंक चुकलां सोम्या. खुशेन तें स्विकार करच्या बदलाक मसराचो व्यक्ती हांव जालां. सबार फावटी म्हजें जिवीत म्हज्या अंतस्करणांत मागण्याक आपयत आसतना, भावार्थान दड जावंक आपयत आसतना, संवसारी उणेपणाच्या संगतींनी मेतेर जावंक जिणी वेंगूंक वेता आसतना थंयसर तुजी जागवणी सबार फावटी हांवें तिरस्कार केल्या. आज हें सगळें उडास हाडून सान सिसिलिया बरी हांवें संपूर्ण रितीन तुजो म्हणलें स्विकार करता. सर्व रितींनी तुजी होगळीक मागण्या द्वारी, तुजें उतर नियाळचे द्वारी गावंक हांव आशेता. समर्पितां जेजू म्हजें जिवीत घे तूं म्हाका संपूर्ण रितीन. म्हज्या जिविताचेर तुजे कृपेचो शिवोर तूं वत. म्हजे पातकी जिणी सांडोवन तुजें पवित्रपण उखल दवरच्याक म्हाका तूं आदार दी. निरासपणांत हांव आसतना तुंच म्हजो बरवसो म्हणलें जाणा जावंक म्हाका कृपा दी. जा तूं म्हज्या आत्म्याचो बुजवण. मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, आमच्या जिविताचें समर्पण करून गावया आमी गीत समर्पितां जेजू म्हजें हें जिवीत. गीत संको ई 3:3, पान संको 133.
133. समर्पिता जेसु मुझे है जीवित सांडून पाती जीनी नितळ माका कर समर्पिता जेसु मुझे सांडून पाती जीनी नितळ माका कर घे सोमिया घे तू म्हाका काळीज मुझे दिता तुका घे सोमिया घे तू म्हाका काळीज मुझे दिता तुका जिणयेन त्या घडीता एक सुरो हांव जाला निरासपणांत वसा तूंच म्हजो भरवसो दी तूं म्हाका आसरो उजवण म्हज्या आत्म्याचो जिणयेन त्या घडीता एक सुरो हांव जाला निरासपणांत वसा तूंच म्हजो भरवसो दी तूं म्हाका आसरो उजवण म्हज्या आत्म्याचो घे सोमिया घे तूं म्हाका काळीज मुझे दिता तुका घे सोमिया घे तूं म्हाका काळीज मुझे दिता तुका संसारी कुशाला एक सोमिया हांव बोल्लो तुका विसरून जियेलो पाकाच्या जाळांत हांव सांपडोन आसा सोमिया काकूट मुझे तूं दाखय संसारी कुशाला एक सोमिया हांव बोल्लो तुका विसरून जियेलो पातकाच्या जाळांत हांव सांपडोन आसा सोमिया काकूट मुझे तूं दाखय घे सोमिया घे तूं म्हाका काळीज मुझे दिता तुका घे सोमिया घे तूं म्हाका जीवित मुझे दिता तुका घे सोमिया घे तूं म्हाका कोट मुझे दिता तुका काळीज मुझे दिता तुका आमची ते आनी गरजो सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरया आपणाक जल्म दिवन जल्माचें देणें फावो केल्ल्या खातीर देवा करगां दितात प्रिया मस्करेनास पालडका तावन अनाईद डिलेमा उद्यावर तावन स्टॅनी ब्रगांसा आनी समारा डालमेडा वकोला तावन स्टेफान नजरेत इस्रायल तावन जेन रेबेल्लो तशेंच 70 आनी 9 वर्सांचो जल्मा दिसाचो वार्षिकोत्सवाच्या सिता पावलो डी अल्मेडा बेंगळूर तावन
हांकां आमी जल्माचे शुभाशय पाठयतांव आनी देवाचे विस्नार आशिर्वादां हांचेर मागतांव. जिवितान जोडलेल्या सर्व बेसांवा खातीर देवा कर्गां दितात. लासिया फेरावो पेरमानोर टावन, अन्ना स्विडल आनी प्रविता डिसोसा मंगळूर टावन. जेजू बाळकाच्या आनी मरये मायेच्या मानाक देवा कर्गां दिता. सर्व बेसांवां जोडलेल्या खातीर जयेश डिसोसा वामांजूर टावन, बऱ्या भलायके पासत बेंगळूर टावन एक भावार्थी देवा कर्गां दिता. जिवितांत गरजेचे सर्व इरादे साक्रामेंतांतले जेजू मुखार दवरता. प्रत्येक इराद्या खातीर मागणे विसारता. मेलिटा मिशेल लोबो पुत्तूर टावन, भुरग्याचे देणे लाभचे खातीर मिशेल आनी रेचल डिसोजा मंगळूर टावन मागतात. आपल्या गरजां पासत देवा कडेन आदार मागता. क्लेमेंट मारियो डिसोजा बऱ्या भलायके खातीर आनी सर्व रितीचे संरक्षण लाभचे खातीर. प्रिन्सिया फेर्नांडीस आपल्या बऱ्या भलायके पासत आनी प्रत्येक इराद्या पासत बेळवाय थावन मागता. एक बरें काम मेळचे खातीर रोमन डिसोजा घाटकोपर इस्तावन आपली गरज उसारता. सर्जरी बऱ्या रितीन जावच्याक मार्सेलीन सल्डाना फेर्माय थावन आपली गरज साक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरता. जिविताचें देणें संभ्रमोवन सासणीक दायज जोडून गेल्ल्या आमच्या बावार्थ्यां पासत सासणाचो विशव आमी मागतांव. कुटुंबांतल्या सर्व अंतरलेल्या बावार्थ्यां पासत मागता. मिशेल, मेलिसा, अजय आनी प्रितम. नोएल क्वार्टर्साच्या आत्म्या पासत मागता. कल्याणपूर टावन विलियम अल्मेडाच्या आत्म्या पासत मागतात. उद्यावर टावन फेलिसिया आनी रिचर्ड डिसोजाच्या आत्म्या पासत मागतात. लिनेट डिसोजा. हरियेक गरजेवंत आत्म्या पासत पुलगत्रींतल्या आत्म्या पासत मागता. शांती नोरोन्ना आनी कुटुंब. नोरोन्ना कुटुंबांत आनी फेर्नांडीस कुटुंबांत अंतरलेल्या सर्व बावार्थ्यां पासत मागता. शांती नोरोन्ना आनी कुटुंब. देवादीन बेनेडिक्टा आनी फ्रांसीस डिसोजाच्या आत्म्या पासत मागता. निर्मार्गा टावन अंतरलेल्या 4थ्या वर्साचो उडास काडन मोंतो फेर्नांडीस फोर्टाडोच्या आत्म्या पासत मागतात. मणिपाल टावन. देवादीन मोंटो फोर्टाडोच्या आत्म्या पासत मागतात. कुवेट टावन. देवादीन इलियास वासच्या आत्म्या पासत मागतात. मंगळूर टावन. देवादीन इग्नेशियस आनी कोसेस फेर्नांडीसाच्या आत्म्या पासत मागतात. मंगळूर टावन. डिकोस्टा कुटुंबांत अंतरलेल्या सर्व बावार्थ्यां पासत मागता. मोनिका डिकोस्टा अलंगार टावन. कुटुंबांतल्या सर्व अंतरलेल्या बावार्थ्यां पासत मागता. सिल्विया तावरो आनी कुटुंब बचपे. देवादीन जिसिंता डी अल्मेडाच्या आत्म्या पासत मागतात. बेंगळूर टावन. देवादीन रोनाल्ड जॉन वासाच्या आत्म्या पासत मागतात. घाटकोपर टावन. देवादीन रोशनी मागदेलीन वासाच्या आत्म्या पासत मागतात. घाटकोपर टावन. देवादीन अनिता शांती रेगोच्या आत्म्या पासत मागतात. उडपी टावन. देवादीन वॉल्टर फिलोमिना आनी केविन सल्डानाच्या आत्म्या पासत मागतात. मंगळूर टावन. फेर्नांडीस कुटुंबांत अंतरलेल्या सर्व बावार्थ्यां पासत मागता. मोनिका डिकोस्टा अलंगार टावन. देवादीन फेलिसिया आनी रिचर्ड डिसोजाच्या आत्म्या पासत मागतात. कॅनडा टावन. कुटुंबांतल्या सर्व अंतरलेल्या बावार्थ्यां पासत मागता. मॅन्युएल फेरावो मुल्की टावन. देवादीन फेलिसिया आनी रिचर्ड डिसोजाच्या आत्म्या पासत मागतात. कुटुंबांत नोरोन्ना कुटुंबांत अंतरलेल्या सर्व बावार्थ्यां पासत मागता. राजेश मेंडोन्सा बोंदेल टावन. सिक्वेरा कुटुंबांत अंतरलेल्या सर्व बावार्थ्यां पासत मागता. राजेश मेंडोन्सा बोंदेल टावन. डॉक्टर कॉन्राड फोर्टाडोच्या आत्म्या पासत मागतात. मुंबई टावन. देवादीन मौरीस मागदलीन पिंटोच्या आत्म्या पासत मागतात. मंगळूर टावन. तशेंच कुटुंबांतल्या सर्व अंतरलेल्या बावार्थ्यां पासत मागता. वालेरियन नजरेत बैंदूर टावन. कुटुंबांतल्या सर्व अंतरलेल्या बावार्थ्यां पासत मागता. मारिया पिंटो मंगळूर टावन. देवादीन हेराल्ड डिकुनाच्या आनी वॉल्टर तावरो हांच्या आत्म्या पासत मागतात. मंगळूर टावन. कुटुंबांतल्या सर्व अंतरलेल्या बावार्थ्यां पासत मागतात. रॉबर्ट लोबो बेंदूर टावन. हे आमच्या सर्व भाव भयणीच्या आत्म्या पासत आमी मागतांव. तांकां देव सासणाचो विशव फावो करून दी म्हूण ह्या साक्रामेंतांतल्या जेजू कडेन आमी मागया. तशेंच जिवितांत खाजर असो वार्षिकोत्सव आचरसून देवा कर्गां दितात. जेसन आनी वेनिसा कास्तेलिनो मंगळूर टावन. हे सर्व आमचे इरादे साक्रामेंतांतल्या जेजूच्या पांयां तळा दवरून
जिविताचे पयन मुंदरून वरचे आमकां त्या साक्रामेंतांतल्या जेजूचो आशिर्वाद आमी जोडया आनी आमची जिणी सोमयान दाखयल्ल्या वाटेन सोमकोवचे प्रयत्न करया. गीत नंबर ये तेरा 520 पेज नंबर 20. संतोषाची गीतां गावू की तुझी गाजयता सोम्या भक्तीन उर्बे गायन करून स्तुती तुझी गायता धन्या शेळयो आमी तुझ्या हिंडाच्यो राखून सदां स्वर एकवट आमचो शेळयां खातीर आपलो जीव दिवचो गवळीतून विज्ञान वारांनी राखचो. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमकां आमी आयती केल्या आसता. विशेष रितीन पवित्र सभा सान सिसिलियाचें स्मरण आयच्या दिसा करता. विशेष रितीन उडास काडटा. तिणें जियेल्लो भावार्थ, तिणें केल्लें समर्पण आनी तिणें सांबाळलेलें तें अंकवारपण आनी निश्कळपण आज ह्यो संगती आमच्या जिविताच्या मुखार दवरून सोमी ताच्या उतरां मारिफांत आमची जिणी पवित्र करूंक उलो दिता. सबार पावटी संवसारी संगतीक वेंगता आसतना आमच्या जिणेंत देवाचें उतर आमी पयस केलां. संवसारी संगती आमच्या जिवितांत सडीत आनी सडीत संतोश दिता म्हणलें लेखून आमी आमची जिणे जियेल्या. त्या सर्व सुखी खातीर ह्या वक्ता देवाचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवचे खातीर आमचें काळीज आनी मोन आयतें करया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत उचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत भगवन सदांच संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, सोमिया प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा भगवोन सिसिलाच्या स्मरणा दिसा आमी करता त्या मागण्याक दयाळपणी कान दी. जेजूच्या नांवा पासत कश्ट दग्ध सोसूंक आमच्या पुर्वजांक संतोष भोगतलो. त्याच संतोषान आमची काळजां बरोवन आसच्याक
आमचे दिसा दिसाचे कश्ट जेजूच्या मोगान सोसूंक आमकां कृपा दी. अशे जिविताच्या सगळ्या घडीतांनी तुजी वाकणणी करूंक आमी पावो. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्रत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. उगडापणाच्या पुस्तकांतले वाचप. तवळो हांवें जुवावन सर्गींत हांवन आयकल्लो ताळो परत्यान म्हजे लागीं उलोवन म्हणालो, ओस दर्याचेर आनी भुमीचेर उबो रावन आसा त्या देवदूताच्या हातांत सोडवून आसलेलो कोवळो घे. देखून हांवें देवदूता सरशीन वचून तो ल्हान कोवळो म्हाका दी म्हणून विचारलें. ताणें म्हळें, धर, घे आनी खा. तुज्या पोटाक तो कोडू जातलो खरें, पूण तुज्या तोंडाक तो मोवा बरी रुचीक लागतलो. देवदूताच्या हातांतलो तो धाकटो कोवळो घेवन हांवें केलो. म्हज्या तोंडाक तो मोवा बरी गोड मारलो, पूण हांवें खातच म्हजें पोट सगळें कोडू जालें. तेदवा म्हाका सांगलें, साबार, पर्जा, देसा आनी राया विशांत तुवें परत्यान प्रवाद करी जाय. देवाचें उतर, देवाचें उपकार. श्लोक. तुजें उतर म्हज्या तोंडांत मोव कशें सर्वेस्परा. तुजें उतर म्हज्या तोंडांत मोव कशें सर्वेस्परा. सगळी संपत म्हाका मेळिल्ले बरी. म्हजे वोंट तुजी विधी वाचनां वर्णीत आसात, कित्याक तुज्यो आज्ञा म्हजो संतोश, त्योच म्हजे सालाहदार. श्लोक. तुजें उतर म्हज्या तोंडांत मोव कशें सर्वेस्परा. तुज्या तोंडांतावन येतात ती नियामां म्हाका रुपया आनी भांगारा परस चड मोलादीक. तोंडांत मोवा परस चड गोड रुचीक. तुज्या उतराची गोडसाण म्हज्या काळजाक. श्लोक. तुजें उतर म्हज्या तोंडांत मोव कशें सर्वेस्परा. तुजी खुशी म्हळ्यार म्हजें ससनाचें दायज, तीस म्हज्या काळजाचो आनंद. तुज्या आज्ञाक आशेवन लालेवन आसता, उक्त्या तोंडान हांव उद्गारतां. श्लोक. तुजें उतर म्हज्या तोंडांत मोव कशें सर्वेस्परा. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. म्हजे बकरे म्हजो ताळो आयकतात म्हणटा सोमी हांव तांकां वळखता आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोमी. तवळ जेजू देवाळा भितर सरलो. थंय व्यापार करनासलेल्यांक भायर धांवडावन ताणें म्हळें, म्हजें घर एक मागण्याचें घर म्हूण पवित्र पुस्तकीं बरोवन आसा, पूण तुमी तें चोरांचें भुयार केलां. तो दिसपट तें देवाळांत शिकयतलो, पूण प्रधान याजक, शास्त्री आनी लोकांचे मतबारी ताका नास करूंक सोदताले. कितें उपाय करचो म्हूण तांकां कळनातलें, कित्याक लोक सक्कड जीव सोडून ताची शिकवणूक आयकतलो. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता.
क्रिस्ततय मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आमी सदांय आमच्या पोटाच्या बुके खातीर, आमच्या कुडीक बोळ मेळचे खातीर जेवण सेवता. आनी जेवणाच्या सबार संगती मदें थोड्यो वस्तू जावंक पुरो खरें तें हांवें केलें जाल्यार तोंडान तें कोडू, आनी ताजे उपरांत कुडीक गरजेचें बरेंपण तें दिता. पूण आयच्या वांजेलांत, आयच्या पयल्या वाचपांत उगडापणाच्या ग्रंथांत एक वाक्य आसा. तें देवाचें उतर तो कोवळो त्या व्यक्तीक दिल्लो. तोंडान तो गोड जातलो पूण पोटांत तो कोडू जातलो म्हूण सांगलां. तद्विरुद्ध आमच्या जेवणाक सरी करन तें सांगलां. कित्याक तें सांगलां? खंडीत जावन हर एकल्याक आमकां आमच्या तोंडांत देवाचें उतर वाचूंक आनी एकल्याक सांगूंक चड खोशी, संतोश. पूण काळजांत तें जिरोवन तें जिये जाय जाल्यार तें कोडू. कित्याक तें म्हज्या जिविताची चाल कितें म्हणलें पारखीता आनी सांगता, मनशा हें जिवीत तुजें न्हय. ह्या जिवितांत तुजी चाल ह्या उतरां प्रकार बदलूंक आसा. तें कश्टाचें. त्या खातीर तो कोवळो केल्ल्या व्यक्तीक हर एक रितीन तोंडान तो गोड जालो पूण आपल्या पोटांत कोडू जालो. कित्याक हर एक रितीन जिवीत त्या मारिफांत बांदून हाडूंक कश्टांचें जातलें म्हणलें थंयसर स्पश्ट केलां. देखून जेजू आमच्या जिवितांत पवित्रपण सांबाळूंक उलो दिता. देवाळाचें निदर्शन थंयसर आसा तरी म्हजें आनी तुमचें जिवीतच देवाच्या हाजीरपणाचें देवाळ. तें पवित्रपण सांबाळचो कायदो म्हजो. केवल म्हज्या जिवितांत आत्मीक संगती आनी भावार्थाच्यो संगती पाळन तातूंत वांटेली जाल्यार पावना. म्हज्या तोंडान स्तुती उचारल्यार पावना. काळजांत ती जिरोवंक आसा. जिविताच्या संगतींनी ती कार्यगत करूंक आसा. त्या दाडा मात्र म्हजी जिणी अर्थाभरीत जाता म्हणलें सोमी म्हाका स्पश्ट करता. देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, हें आमचें जिवीत सान सिसिलिया बरी सोमयाक समर्पण दिवन आमी जियोंक जाय. खंयच्योय संगती आमच्या जिवितांत अडखळी हाडटात जाल्यार सान सिसिलिया बरी सोमयाच्या पांयां तळा आमी समर्पूंक जाय. हर एक रितीन आपल्या पतीकच तिणें सोमयाच्या पांयां तळा समर्पिलें. धैर्यान ताका तें अंकवारपण, तें निश्कळपण, ती नितळजिणी आपणाक सांबाळूंक आसा म्हणलें तिणें ताचे मुखार स्पश्ट केलें. ताणें त्या उतराक मान दिलो मात्र न्हय, अन्य धर्माचो जावन आसलो तो आपली जिणी भावार्थाक वेंगोवंक शकलो. आज म्हजें आनी तुमचें जिवीत क्रिस्ती भावार्थांतच समकोन आसा. पूण सबार पावटी म्हज्या क्रिस्ती भावार्थाचे गूण म्हज्या जिवितांत नात. नांवाक मात हांव एक क्रिस्तांव, पूण म्हजी जिणी भितरल्यान देवाच्या उतरांचेर कोडू अनुभव करता. देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, हर एक रितीन देवाचें उतर नियाळन म्हजी जिणी गोड आनी मोवा बरीत करचें कर्तव्य म्हजें. देखून हें जिवीत जियोवच्या खातीर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार देवाचो आदार आमी मागया. गीत नंबर C3 594, पेज नंबर 94. उंडोबाय बापा दिता आमकां घे म्हूण परता. तुस्को आमचो समर्पिता इस्फोडतो आज भेटयता. उंडो जावं कूड जेजूची वायनाका कासताची. ताचेत बदल जिणी आमची करच्याक सेवा सरलोकाची.
म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयस ज्यादा वाग सर्वेस पवर म्हणून घे. मोगाळ बापा तुका आमी भेटयता हांव त्या देण्या वरवीं तुजी खरी भक्ती आमच्या काळजांनी वाडो आनी सासणाच्या सुखाक आमी पावो हें आमी मागता आमच्या सुमया जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी तीन सरस प्रार्थना मारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदार आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सिसिलिया तुज्या रक्त साक्षीनेन जेजूच्या पावलांनी चलोवन आनी आपले रगत व्हारोवन तुजी पदवी दाखयली. हे परी तुका साक्षी दिवच्याक आमकां तूं घट करताय आनी अशें आमचे आसक्तायेंत क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं तुजें बोड संपूर्णायन परजळटा. देखून सर्गींच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुमेर निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. दरबारांचो सर्वेस परतून सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवा. ओम सर्गी तुका जय जय. सर्वेस पराचे नावी येता ताका जय. ओम सर्गी तुका जय जय. ओम सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पणची. तेच परी जवान जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशा पसोत हें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावट सोगूट परगटूया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजी इश्टगातीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अंकुवार मरिये देवाचे माये सांगाती भगवान जुझेती सोपती भगवान धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सान सिसिलिया, सांत आर्नोल्ड जॉन्सन, जोसेफ रेनार्डो मेट्स आनी एसवीडी मार्तिरां संगता ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पदवेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणूया. आमच्या बापा सगळ्यांच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळण्यांत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें बरोवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्या रजबडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयता आई ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेका शांती दियात. देवाचे शिळी संवसाराचे पाप करतले आमची काकूद कर. देवाचे शिळी संवसाराचे पाप करतले आमची काकूद कर. देवाचे शिळी संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. मेळटली. गीत नंबर D50 167. येसो मिया दयेन येसो मिया मुझ्या काळजाच्या भिडाराम. तुझे शिवाय ना काय उपाय, तुझा मुझ्या काळजा सोरा. ये गडी सजियों जायशे ना मुझ्या, तुझे शिवा सोम्या तुझे शिवा. फर्क सोम्या ये मुझ्या काळजा, राव तू सोम्या मुझ्या या भिडारा. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा या संस्कारांत आमी जेजूचे मांस रगत घेतला. हे संस्कारलेले जेवण आपल्या उगडासाक आमी घेवचे म्हूण ताणें फरमायला. ह्या पोशणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडय म्हूण कलतेपणी तुजे लागीं आमी मागतांव. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. उपकारी काळजान दिनवाशी मोना सोम्या करगा दिव्या. तेन्या पासोत ताच्या मोगा पासोत वर्त्या उपकार तासो बावड्या. दिसान दीस तूं आमची जतन घेता. विघ्ना आनवारांनी राखून व्हरता. सतानी तेंची काजार दिता. जिविताचे वाटेन सल